हे आमचे 3 वर्साचोच आमचो प्लांट आनी हो केसर आमचो आंबो आयज आमकां इतकें बरें दिसता, इतकें सॅटिस्फॅक्शन मेळटा की आमकां रिजल्ट मेळ्ळो हा. आमी हे जे हांगा सगळें हार्ड रॉक आसलें ह्या लँडान, हे पिकॉक आमचें गार्डन, ह्या पिकॉक गार्डन हो हार्ड रॉक, आनी हे सगळें हार्ड रॉक खडप काडून आमी हांगा ही सगळीं झाडां लायिल्लीं आहा. कितकीशींच आमी आंब्याची झाडां लायिल्लीं आहा. हितून मानकुराद आसा, केसर आसा, मागीर दुसरे आनीकूय वरायटीचे आहा, हापूसूय आहा, अणसांय खूब लायिल्लीं आहा, आमचे पणसाची कितकीच झाडां लायिल्लीं आहा, आमच्यो काजी आहा, पेरां तुमी पळयतले, डाळमां पळयतले, अशीं खूब तरेचीं झाडां हांगा आसा. हो आवाकोडो, हे आवाकोडोचें झाड हांगा आसा, पूण फ्रुट्स अजून मेळोंक ना, दिवंक ना ताका, दितले अशें वरायटीज ऑफ जांबळी, आमची जांबळीची आमी झाडां लायिल्लीं आहा. खूब तरेचें एक बरें सॅटिस्फॅक्शन मेळटा की आमकां ही जागा आमची कोंकणी जातीन आमकां दिली. ही पिलेन कोमनिदाद पिलेन कोंकणी जातीन, पिलेन कोंकणी जागा दिली आनी आमी एक संकल्प घेतलो की हांगा हे सगळें फॉरेस्ट लँड, प्रायवेट फॉरेस्ट, आनी हांगा हे सगळें हितून ग्रीन आमी लॅश ग्रीन कवर करतले म्हणून आमी पंचायतीन एक डिसिजन घेतलें. आनी 3 वर्साच्यान आमचे प्रयत्न चालूच आहा. 2-3 वर्सांक आमी एवरी इयर हांगा वन महोत्सव करता. चडांत चड झाडां लावपाचो प्रयत्न आमचो आहा आनी एरिया सगळी बरी ग्रीन करपाची आहा. तुमी पळयतलो आनी एक 2-3 वर्सांनी इतकी ग्रीन जातली की एक बरो टुरिस्टीक स्पॉट आमी हांगा करूंक सोदता. जे भायले टुरिस्ट हांगल्यान कालांगूट गोंयता बीन एक बरो टुरिस्टीक स्पॉट. आनी आमच्यो आतांच आमी स्टार्ट केला, आमच्या स्कुलाची धाकटी भुरगीं आसता पळय, प्रायमरी स्कुल्स बीन, तेंची हांगा पिकनीक आमी करता. ती अरे खुश जाता भुरगीं. हांगा बटरफ्लाय थोडे प्लांट आहा, थंयसर बटरफ्लायंक एट्रॅक्ट करता भुरग्यांक पळोवन. आनी पिकॉक म्हणटा फुडें सकाळी फुडें पिकॉक येता हांगा. अशें आहा. पिलेन पंचायतीन आतां म्हाजो हो 3rd टर्म दिसता की सगळी कडेन कॉन्क्रिटायजेशन जाता. खंय तरी आमची ग्रिनरी खंय तरी आसची. जो हो डेवलप करता आसतना कोंकणी जात जेन्ना आमचे कडेन फायली येयलो तेन्ना आमी ताका सांगलें बाबा हो जो प्लॉट आहा हो 18,000 स्क्वेअर मिटर हो रिजर्व फक्त ह्या पर्पजाक उरतलो, प्लांटेशन आनी प्लांटेशन. हांगा तुमकां कांयच करूंक मेळचें ना. तशेंच बरें हांव स्टिवन डिमेलो म्हणून आमचो एटर्नी आहा तेजें हांव बरें मागता की तेणी हेल्प केलो आनी हो म्हणूंक लागलो घे बाबा तुमी करा हें प्लांटेशन. आनी गेल्या वर्साय आमी जेन्ना हांगा हें करता प्लांटेशन करता तेन्ना तोय आसता, आमचे पंच मेंबर, आमचे ZP आमदारूय लास्ट टायम आसलो, फॉरेस्ट डिपार्टमेंटूय येयल्लें. हांकां सगळ्यांक घेवन आमी बरो कार्यक्रम हांगा करता. प्लांटेशन चालूच आहा. 3 प्लॉट तुवें घेतला, सो 3 प्लॉटाचेर 3 कितें आसा, सेपरेट कितें आसा? 3 हो आसा तो फ्रूट बेरींग, म्हणजे सगळीं फळां, मोठी फळां दिना आनी फुलांची. 18,000 स्क्वेअर मिटर. 18,000 पिकॉक गार्डन. सकयल आहा तो आमचो ग्रीनलँड फार्म आहा, तो खंय थंयसर आसा? एक्सक्लुसीव आमी सकयल आहा, सावळ्या म्हणटा थंयसर आहा ते. तितून आमी सगळी कडेन थंयसर आमी चडशे व्हेजिटेबल्स ग्रो करता. आमी भेंडे थंय घालता, मुळी घालता, ग्रीन व्हेजिटेबल्स जाता, वाल घातल्या आनी अशा तरेचे. आनी थंयसर आमची शुगर केनूय आहा. आनी तेज्या शुगर केन कितें करतले तुमी? शुगर केन आतां केन्ना आमचो ग्रामसभा फाटल्या दिसांनी जाली, ते ग्रामसभेक आमच्याच लोकांक आमचो तेजो ज्यूस काडून आमी दिता पिवपाक. तो करता. आमची कसली फंक्शनां आसल्या तेन्ना थंय शुगर केन ज्यूस येता. अशा तरेचे एक सगळ्यांक घेवन वांगडा घेवन एक बरो इनिशिएटीव घेवन बरी कामां करपाचो प्रयत्न पिलेन पंचायतीचो आसा. हांगा बायोगॅसाची तुमी प्लांट स्टार्ट करता, सो LPGचो प्रॉब्लेम जाता म्हणून तोच विचार येयलो ह्या दिसांनी. खूब हो गॅसाचो प्रॉब्लेम आहा. एक बायोगॅस आमी म्हटल्यार आमी एक प्रोजेक्ट चालू करूया बायोगॅस. कितें आहा, सदांच विचार येता कितें तरी एक आमी एग्जाम्पल सेट करप आनी तें खंय तरी आमचे दुसरे नियर बाय पंचायती तेंच्यांनी तें घेवप, हो एक उद्देश आसता. प्रायम मिनिस्टराचे आत्मनिर्भर भारत आनी आमचे गोंय राज्याचे मुखेलमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत यांचे स्वयंपूर्ण गोंय, हेंकां आमी सदांच हे आमी एक आमचो विचार आसता की हेंच्या हेजेर आमी हे फुडें वचपाचें, पावलार पावल मारून फुडें वचपाचें. कित्याक प्रायम मिनिस्टरान जेन्ना स्वच्छता भारत अभियान स्टार्ट केलें, स्वच्छ भारत अभियान, तेन्ना पिलेन पंचायत पयली की आमकां क्लिनस्ट पंचायत एवॉर्ड आमी प्राप्त करून घेतलें. आतां आमकां हें स्वयंपूर्ण गोंय आमचो मुख्यमंत्री म्हणटा हें स्वयंपूर्ण जावपाच्या उद्देशाचेर आमची वाटचाल सुरू आहा. हांव तुमच्या माध्यमांतल्यान रिक्वेस्ट करता आमच्या मुख्यमंत्र्यांक तेणी एकदां तरी हांगा विजीट करचें.